The Ponda Municipal Council convened its ordinary meeting on Monday, addressing several important issues that impact the local community. Among the key discussions were the council's initiative to install CCTV cameras across Ponda, the demolition of a 16-flat-old building in Shantinagar, and the promised action against illegal scrapyard operating in the area. The highlight of the meeting, however, was the announcement of the impressive 33 lakhs revenue generated from shop rents. Represents only 10% of the over 3 crores in outstanding dues. हे मिटिंगेक आज बरे प्रश्न आशिल्ले ते आमी सॉल्व केल्यात. पयली प्रथम हांव आमचे जे फोंडेचे सगळे जे शॉपवाले आहा न्ही शॉप तांकां धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आमी फाटल्या कावन्सील मिटिंगेक डिसायड केलें की जे आमकां म्युनिसिपालिटी ग्रँट येवपाचें आसा तें मातशें बेगीन भरा म्हणून आमकां सगळ्यांक आमी नोटीस हाडली. त्या प्रमाणे ही आतां दुसरी मिटींग येता म्हणल्यार आमचे कडेन आतां पर्यंत 33 लाख आमचे तिजोरी जमा जाले. 33 लॅक्स जे 1 रुपया खंय नाशिल्लो ते आमचे कडेन 33 लाख आयले. हेची रेंट आमकां भरपा आशिल्लें तें आमकां इतले आयज पर्यंत इतले पयशे हे रेंट आमचे शॉपाचे सगळे आमचे. हय पण आमी आमकां जवळ जवळ पावणे 3 कोटी सुमार आमकां हे आशिल्ले. तितूंचे आमकां आयज इतले पयशे हांगा येयल्ले आसा. आनी अशेंच बाकीच्यांनी जे दिवपाचे आसा पयशे एक एटलिस्ट एक चडांत चड 2 किंवा 3 इन्स्टॉलमेंट भितर तरी भरचे कळ्ळें न्ही. अशें आमी लोकांचेर इतलो सामको फोर्स करना. पूण कित्याक म्युनिसिपालिटी पयशे येयले जाल्यार म्युनिसिपालिटी चलतली कशी अशें आसा न्ही. सो त्या प्रमाणे लोकांनी बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा. आमी जी आमची 16 फ्लॅट बिल्डींग आसा तुमकां खबर आसा न्ही रुक्मिणी हॉला कडेन कळ्ळें न्ही ती मोडपाची मोडले नंतर ती जी सुडां दिवपाची काय PPP मोडाचेर बांदपाची हें एक आमचें डिसिजन जाल्लें आसा. तें आमी DMAक आज आमी फॉलोअप करतले. जी सुडांत जाल्यार आमचेच कडेन उरतली आनी PPP मोडाची जाल्यार अशी PPP मोडाक जर ती आमी दिले जाल्यार आमकां म्हाजे कडेन एटलिस्ट एक 4-5 जाण अशे बिल्डर आयिल्ले आसा जे मोडून ती बिल्डींग बांदून दिवपाक रेडी आसा. सो ते आमी DMAचें परमिशन घेवन फुडें वतले. CCTV सोलार बेस्ड कळ्ळें सोलार पावर बेस्ड CCTV आमी बसयतले. आमकां पयली प्रायोरिटी जी आसा ती तळ्या दुर्गावाड. कित्याक तुमी पळयलां तें आडोडून लोक थंयच्यान कचरो उडयतात आनी इतलो त्रास जाता लोकांक थंय भरपूर. तशेंच डॉक्टर अरविंदो रोड जो हांगा आसा आमचो आमी एअरपोर्ट रोड म्हणटा तेजे पळय थंय आमी हे दोन प्रायोरिटी आमच्यो आसा. थंय आमी सुरवात करतले. ऑलरेडी सगळें जाल्लें आसा तेजें. आनी हे म्हणजे एक विथीन 15 डेज आमी थंय बसयता कळ्ळें न्ही. आमकां लोकेशन सुद्दां आमी तांकां व्हरून दाखयल्लें आसा. हय सोलर. सो ते आमी बसयतले. सोलार हे जे आमी आज घेतला डिसिजन आनी हे पळय आमकां केवन कॅमेराज म्हाका दिसता हे पयलीं डिसिजन जाल्लें कळ्ळें न्ही. ते आमकां 2 आयिल्ले आसा कळ्ळें न्ही. ते म्युनिसिपालिटी पळयतली कळ्ळें न्ही. कित्याक अशें सोलाराचे आमी सगळे कडेन फोंड्याभर आमी ते बसोवपाक सोदता. जे CCTV आसा ते एक डिसिजन जाल्लें आसा. Krishna Naik, Manish Parab and Sanika Nagwekar for Goa 365.